आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। पुस्तकांचे मनशा कडेन इश्ट तत्वज्ञ आनी मार्गदर्शकाचे नातें आसता अशें केरळाचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी केंद्रीय साहित्य अकादमी NPG कामत फाउंडेशन हांणी जोडरित्या एर्नाकुलमांत भारत हॉटेलान घडोवन हाडिल्ल्या लोक आनी पुस्तकां कार्यक्रमांत उलयतना सांगलें। सुमार 55 मिनटांच्या उलोवपान राज्यपाल आर्लेकर हांणी आपल्या महाविद्यालयाच्या काळांतल्यो कांय घडणुको सांगल्यो। तांच्या महाविद्यालयाचे ग्रंथपाल विजय हजारे हांणी वाचपाची आवड आपल्या भितर कशी रुजयली हाची याद तांणी केली। ते पुस्तक बरें का वायट हो वेगळो मुद्दो आसा, परंतु एखाद्या पुस्तकाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां फिलॉसॉफी कळटा, तुमकां तात्कालिक इतिहास कळटा आनी तुमकां हाच्या फुडें कितें करपाचें आसा तें कळटा। अशी अनेक पुस्तकां जी आसात दे आर फ्रेंड्स, गायड्स अँड फिलॉसॉफर्स। ही पुस्तकां कडली आमची जवळीक जी आसा ती जर आमी सांबाळली ना जाल्यार आमचो फुडलो फुडार जो आसा तो अंधकार आसा। पूर्णपणे आमकां फुडार आमकां व्यवस्थित दिसचो ना। आज आमचे कडेन लेखक खूब आसात, भरपूर पुस्तकां येतात। म्हज्या सारकेल्याच्या मनान एक प्रश्न येता, पुस्तकां खूब आसात, वाचपी कोण आसात? गोवा बागायतदार सहकारी खरेदी आनी विक्री संस्था ही गोंयांतली एक नामनेची मुखेल सहकारी संस्था आसा आनी ह्या संस्थेन सदांच आपल्या सभासदांच्या हिताची जतनाय घेतल्या अशें ह्या संस्थेचे अध्यक्ष नरेंद्र सावयकार हांणी सांगलें। ते काल फोंड्या वाठारांत गोवा बागायतदार सहकारी संस्थेच्या 61व्या वर्सुकी सर्वसाधारण सभेंत उलयताले। फाटलीं जायतीं वर्सां ह्या सोसायटीक अ वर्ग ऑडिट क्लास मेळटा आनी वांगड्यांक 16% डिव्हिडंड जाहीर केला अशें तांणी सांगलें। शिरोड्या फाट्यांक उत्कृश्ट बाजार पुरस्कार फावो जाला जाल्यार पारंपारीक आनी आधुनीक शेती एकठांय करून जायतीं वर्सां शेती आनी बागायतीचें वेवस्थापन करपी पेडणेच्या शेखर लक्ष्मण पराशटेराक उत्कृश्ट बागायतदार 2025 पुरस्कार दिवन भोवमान केलो। संस्थेचे कार्यकारी संचालक उल्हास उमरये हांचो तांच्या निवृत्ती निमतान भोवमान केलो। बागायतदार संस्थेचे आज 10,000 वयर वांगडी आसात आनी वट्ट भाग भांडवळ 7 कोटी इतलें आसा। हे संस्थेन 438 कर्मचारी कायम सेवेंत आसा। ही संस्था फाटलीं जायतीं वर्सां राज्यांतली एक नामनेची सहकारी संस्था नामनेक पावल्या। कम्युनिदाद जमनींतली घरां अधिकृत करपा विशीं राज्यांतल्या 2 कम्युनिदादींनी आमसभा आपयल्या। तिवी आनी आसगांव कम्युनिदादीची आमसभा 28 सप्टेंबराक जातली। कम्युनिदाद जमनींतली अनधिकृत घरां वा अनधिकृत बांदकामां अधिकृत जाले उपरांत कसले परिणाम जातले हाचेर वांगडी विचार करतले। कम्युनिदाद जमनींतली 28 फेब्रुवारी 2014 आदली अनधिकृत घरां वा बांदकामां अधिकृत करपा खातीर सरकारान कम्युनिदाद कोडान दुरुस्ती करपी विधेयक संमत केलें। ह्या विधेयकाक काँग्रेस सयत हेर विरोधी पक्षांनी खर विरोध केलो, तरी सरकारान हे विधेयक संमत केलें। महाराष्ट्रांतल्या रानांतलो एक हत्ती वाट चुकून गोंयच्या शिमेर पावला। ड्रोन सिग्नला वरवीं हत्तीच्या हालचालींचेर राना खात्याची नदर आसा अशी माहिती मुखेल रान संरक्षक नवीन कुमार हांणी दिली। हत्ती दाट जंगलांत आशिल्ल्यान ताचो पत्तो कळपाक कठीण जाला। ग्रामस्थांनी भिरांत बाळगुची न्हय, हत्तीक परतून मूळ थळाचेर पावोवपाचे यत्न सुरू आसा। गोंयचे रान खातें महाराष्ट्र रान खात्याच्या संपर्कांत आसा अशी माहिती मुखेल रान संरक्षक नवीन कुमार हांणी दिली। इतले मजगतीं मोपा वाठारांत हत्तीक लागून लोकां मदीं भिरांत पातळ्ळ्या। बोडगिनी म्हापशा 350 mm टांकीच्या स्थलांतरीत उदकाच्या पायपाचे भितरले कनेक्शन जोडणीचें काम फाल्यां मंगळारा पेयजल खातें करतलें। हाका लागून फाल्यां आसगांव, हंजून, कायसू, पर्रा, हडफडे, नागवा ह्या पुराय पंचायत वाठारांत तशेंच कळंगुटेच्या कांय वाठारांनी मर्यादीत उदकाची पुरवण जातली। सध्या म्हापशें ते कळंगुटे वेल्या गांधी चौक ते बोडगिनी रस्तो मजगतीं रुंदीकरणाचें काम सुरू आसा। बोडगिनीचे साकवा कुशीक आशिल्ले उदकाचे पायप खात्यान कांय अंतराचेर स्थलांतरीत करपाचो निर्णय घेतला। ही सुमार 15 ते 20 मीटर अंतराची पायपां स्थलांतरीत जातली। हे काम खातें फाल्यां मंगळारा 16 सप्टेंबराक एका दिसान करतलें। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 28 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। क्लब टेनिस दी गाशपतीयेस गोंय टेबल टेनिस असोसिएशनच्या जोड पालवान अखिल गोंय मुखेल मानांकन टेबल टेनिस सर्त 17 ते 21 सप्टेंबर मजगतीं घडोवन हाडटली। ही सर्त मिरामार क्लबाच्या संकुलांत जातली। इतल्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20।